The call at 12:10 from assistant engineer Chanda stating that there is the ammonia leakage in the berth number 8. Then I mean Paule Obran, two vehicle was already was standby there from Chuwari and MPD. So I mean tenchani kire ayan vichale kire zale ga mon te amche pavcha pahili tenchani kire close kele de ki minor leakage aslo masso ani now at the time of अनलोडिंग फ्रॉम द वेसल आणि आता रिपेअर चालू आहात त्यांचे आणि मागे रेक्टिफाय करून गरज पडल्यावर आमकां अपयत म्हणून आम्ही खंयच्या नाही द्या. सो सिच्युएशन इज अंडर कंट्रोल. इट इज अंडर कंट्रोल. इट इज अ मायनर लिकेज. थँक्यू. रेडी मरे साहेब. आज हांगा एक अमोनिया लिकेजचो एक इन्सिडेंट झालो एक बोटीचेर. ताजेर साहेब तुमचे कितें म्हणणें आसा ह्या इन्सिडंटाचेर? म्हाका आतांच कळ्ळो कितें असो असो इन्सिडंट जाला म्हणून. आमचे लोकल्सांनी म्हाका सांगले कितें हांगा एक बोटीचो आनी स्पेशली अमोनिया जी येयलेली आसा आनी तेजो खंय तरी लिकेज जाला म्हणून आनी एक बोवाळ जाला म्हणून इमिजिएटली हांवें जो फायर ब्रिगेडीचो इन्चार्ज आसा ताका हांवें फोन करून तेजे कडसून इन्फॉर्मेशन घेतलें कितें जालां आनी हांव मुद्दाम हे सायटीचेर पळोवपाक लागून येयलां. खरेंच तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कितें हो जो इशू आसा आमचो अमोनिया टँकीचो हो एक सारको टायम बॉम्ब कसो आमकां आख्खे मुरमाव गांवकारांक लागून आसा आनी आयज ह्या टायम बॉमाक लागून आमी कितलेदा हो इशू हांव रेज करीत आसा. स्पेशली एसएमबीन सुद्दां हांवें हो इशू रेज केलेलो आसा कित्याक जी अमोनिया टँक आसा आनी अमोनिया म्हणटा तो एक डेंजरस प्रोडक्ट आनी हांव एवरी टायम मागतालो तेंचे कडेन कितें बाबा हेजे मॉकड्रील जावचे म्हणून. मॉकड्रील कशें जाता कोण करता आमकां पब्लिकांक आनी आमकां एज अ लोकल रिप्रेजेंटेटीव आमकां कांयच खबर नासता. आयज जेन्ना मॉकड्रील जाता जाल्यार हेज्या भितर पब्लीक इनवॉल्व आसूंक जाय. इन केस ऑफ एमर्जंसी पब्लिकांक कळोंक जाय बाबा कशें प्रिकॉशन घेवंक जाय. सो जे मॉकड्रील जाता पळय तेजे भितर जाता काय जायना तें आमकां खबर ना कित्याक इट इज अ रेस्ट्रिक्टेड एरिया ऑफ एमपीडी कोणाक भितर वयपाक मेळना आनी पब्लिकाक तर खबरूच आसना फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार हूय कोणाक इफेक्ट जातलो. इफेक्ट म्हणटा तो पब्लिकाक जातलो. सो पब्लीक शूड नो बाबा हेजें प्रिवेंशन कशें करप आनी कशें घेवप. आयज खंय तरी हो इन्सिडंट जाल्लो आसा ही बोट आमकां दिसता ही हांगा येयलेली आसा सँड ओस्लो सँड ओस्लो म्हणून ही बोट हांगा आसा जी येयलेली आसा आनी सकाळी जेन्ना ती अमोनिया घेवन येयलेली आसा आनी जेन्ना ते डिस्चार्ज तेंचे चालू आसलेले बोटींसून जे अमोनिया टँक आसा थंय स्टोर करपाक लागून तेंच्यांनी जो तेंचें काम चालू आसलेलें तेन्ना थंय तरी इन्सिडंट जालो आनी खंय तरी ती अमोनिया आसा ते लिकेज जाली. सो लिकेज जायना बरोबर इमिजिएटली ते बंद दवरले फायर ब्रिगेडीक आपयले आनी आतां खंय तरी म्हाका दिसता ती कंट्रोलान आसा बट खंय तरी तेंचें रिपेरींग वर्क चालू आसा आनी सद्या तेंच्यांनी स्टॉप दवरलेले आसा. म्हाका कितलें सोदता कितें देवाच्या कृपेन दामबाबाच्या आशिर्वादान आयज खंय तरी हो जागो जो आसा ती अमोनिया टँक आसा तेजे सायडीकूच आमचो खापरेश्वर आसा. खापरेश्वराच्या आशिर्वादानूय हांव म्हणूंक शकता कित्याक हो इन्सिडंट जो आसा पळय खंय तरी टाळ्ळो. समज असो इन्सिडंट जाल्लो एक वायट जाल्यार कोण जबाबदार आसलो? आयज हेची जबाबदारी कोणूच घेयना आनी हांव आजून पर्यंत सांगता हो टायम बॉम्ब आमकां आमच्या मतदारसंघान आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन नाका. हो शिफ्ट करचो जशी आय ओ सी टँक जशी शिफ्ट केलेली आसा सगळी हो अमोनियाचो जो टँक आसा जे जुवारी एग्रो कॅमिकल तेचो हे आसा ओनर्स आसा तेंच्यांनी तो शिफ्ट करचो आनी हांव एमपीडीकूय सांगपाक सोदता अशे डेंजरस जे प्रॉडक्ट्स आसा जे आसा ते एका टायमाचेर तेंच्यांनी स्टार्ट केले ते सोडून दी. बट आतांच्या काळांत आनी आतां जे पॉप्युलेशन हांगा वाडपाक लागलेलें आसा म्हाका दिसता हो हांगासून शिफ्ट करपाची गरज आसा आनी तेज्या लागून म्हाजे टोटल प्रयत्न आसतलो. हांवें पयलींय तुमकां सांगलेलें आसा हे अमोनियाचे जे आसा ते ट्रान्सपोर्ट करता पळय ते इल्लिगल ट्रान्सपोर्ट करता. हांव डायरेक्ट तेंकां एक्यूज करता कित्याक इल्लिगली ते थंयसर ऑपरेट करता कित्याक तेंकां जी सेफ्टी घेवंक जाय जेन्ना अमोनिया टँक फील जावन तो वयता
तेज्या फाटल्यान फायर ब्रिगेड आसूंक जाय, फुडल्यान एस्कॉर्ट आसूंक जाय, पायलट आसूंक जाय, ते कसलोच तो नॉर्म्स फॉलो करना. तेंची दादागिरी चललेली आसा हांगा. लोकांक ते ग्रांटेड घेता. टायम येयलो जाल्यार सगळे लोकांक घेवन हांव ते सकयल देवन स्टॉप करपाचे आसतलो. कित्याक हांव कितें करपाक जालो लोकांक अशें दिसपाक नाका, कित्याक बाबा हे हांगलो धंदो बंद करता. हांगालो धंदो इम्पॉर्टंट न्हू, हांगलो मेन म्हणटा तो लोकांचो जीव इम्पॉर्टंट. आनी लोकांक लागून म्हाका ते स्टेप्स घेवचे पडले जाल्यार हांव ते नक्की घेतलो आनी हे फुडाकार घेवन हांव फुडें सरतलो.